Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Not in a pre poll scenario, घडये in a post poll scenario. कारण सगळे जाण म्हणटात की तुमकां विरोधाक बसपाक आवडना, तुमकां सरकारात रावपाक जाय. आज जर लोकांनी म्हळें की पोस्ट पोल मगो बीजेपी बरोबर वचची ना हाजी गॅरंटी कितें, ती गॅरंटी तुमी लोकांक दिवपाक शकता? हांव म्हणटा, हांव लोकां कडेन मागता की हे गॅरंटी राजकारणात दिवच्या पेक्षा लोकांनी एका पक्षान 21 आमदार निवडून दिवचे. 21 आमदार जर एका पक्षाक निवडून दिले, सुदीन ढवळीकाराक दुसरे कडेन वचपाचो प्रश्न येना. खंय तरी 21 आमदार तुमी निवडून दिले जाल्यार एकामेकाचें तोडफोडूय राजकारण कमी जातलें. फाल्यां सकाळीं कोणी युतींत गेले जाल्यार तांकां 21 निवडून दिवचे. कोण युतींत वचूं ना, एकटोच सिंगल पक्ष केलो भारतीय जनता पक्ष, जाल्यार ते म्हणटा 40 आमी दवरता म्हणून तांकां दिवचे. किंवा फाल्यां काँग्रेस 40 दवरले तांकां दिवचे. खंय तरी एक अशें डिसिजन घेवचें. तुमी म्हणटात की राजकारणाचेर सोडनाका म्हणून, राजकारण पोस्ट पोल राजकारणाचेर आनी सोडनाका. जे फाटली 4 वर्सां गोंयकारांनी भोगलां, 4 न्हय हें आतां कितलेशेच वर्सां तें जालें, पूण तातूंत भितर एस्पेशली फाटली 4 वर्सां भितर जे गोंयकारांनी भोगलां, तुमी म्हणटा परत आनी राजकारण्या ऑप्शन दवरनाका, तुमी ठरयात हो सत्तेर हो विरोधाक. विरोधक हें लोकांचेर हांव सामकें दवरतां. नॉन काँग्रेस नॉन बीजेपी पक्षांनी आज एकठांय येवपाक जाय, जाय गरज आसा ताची, आनी गोंयकारां खातीर तर येवपाकूच जाय. ना जाल्यार तुमी म्हणटात की तुमी सगळे जाण एंटी बीजेपी वोट स्प्लीट करतले, स्प्लीट करतले आनी एंटी बीजेपी वोट्स जे आसा ते खंयचे खंय पडटले. ही non Congress non BJP alliance उबारपा खातीर सुदीन ढवळीकार फुडाकार घेतले? डेफिनेटली हांव फुडाकार घेतलो आनी म्हाका इंट्रस्ट आसा नॉन अलायन्स वीथ बीजेपी आनी हाका कुशीन दवरून आमच्या भारतीय जनता पक्षाक गोंयचे जे बाकीचे पक्ष आसा, जे ह्या मातयेंतले आसूं किंवा स्टेट वायज जे पक्ष आसा इतर राज्यांतले, तांकांय घेवन आमच्यांनी बरें अलायन्स करूं येता. कारण तेय आपले स्टेटींत तांणी आपल्या पक्षा खातीर काम केलां. तुमी फुडाकार घेतले? Definitely. To stitch this alliance? हय, डेफिनेटली डेफिनेटली. आनी it is need of the hour for Goa. Now I am tempted to ask, सामकें आज तुमकां ह्या अलायन्सा खातीर लायक मायंडेड पक्ष खंयचे दिसता? खूब आसा. गोंयांत जे पक्ष आसा ते सगळे लायक मायंडेड आसा. त्या शिवाय आप आसा, त्या शिवाय आमचो जो कॅप्टन विरेटो फेर्नांडीस आसा, जो एनवायरमेंटिस्ट आसा, ताजे काही गोष्टी आसा. वेळ पडल्यार आवाज म्हणटा तुमी, गोंयचो आवाज, वेळ पडल्यार आरजी जे काम करता तांणी आमचे बरोबर आयले म्हणल्यार आमकां वायट दिसचें ना. कारण खंय तरी आज सगळे एकठांय येवनूच हांकां कुशीन, ह्या दोनूय पक्षांक जर कुशीन काडपाक जाय जाल्यार ते सारके कुशीन काडटलो जाल्यार सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय, आनी तेय बी लोकल पक्षांनी. दीपक ढवळीकार शिरोड्या काय प्रियोळ पक्ष कितें? दीपकान ऑलरेडी ठरयलां की तो प्रियोळा तो बरो वता. So there is no change in Priol मतदारसंघ, कारण तो अध्यक्ष आसा पार्टीचो आनी पार्टी अध्यक्ष आनी ताजी कमिटी जें ठरयता तें फायनल आसा. पूण तुमी शिरोडेचेर क्लेम सोडचे ना? शिरोडे आमी फक्त 70 मतांनी पडल्या.